Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. हांव जेन्ना पयलो आमदार जालो, स्वाभिमानी फातोर्डेकारांनी म्हाका एक इंडिपेंडंट आमदार म्हणून निवडून दिलो. त्या टायमार हांवें नोकऱ्यो प्रॉमीस करूंक ना, ओ हांव तांकां हें करतलो तें करतलो म्हणून प्रॉमीस करूंक ना. म्हाका एक ओपोजिशनान आमदार धाडा, एक सरकाराचो विरुद्ध आवाज उठोवपाक आनी गोंयकारांचो आवाज उठोवपाक म्हाका धाडा म्हणून हांवें एक कॉल केलो. आनी तेन्ना हे स्वाभिमानी फातोर्डेकारांनी म्हाका लास्ट मिनीट घात केल्लो. तेन्ना म्हजे बरोबर खांदो मारलो आनी म्हाका आमदार म्हणून केलो. त्या 5 वर्सांनी आमी डिवलॉपमेंटूय केलो. जो डिवलॉपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल खंयच्याच फातोर्डा मतदारसंघान डिवलॉपमेंटाक पुलीस म्हणटा वापरूंक ना. गोंयकारपण जर दिश्टी पडटा जाल्यार हें फातोर्डा मतदारसंघान दिसता. In Fatorda you can see Goa, so Goa is in Fatorda and Fatorda is in Goa. TMC आणि बाकीच्या पक्षांबरोबर युतीचें कितें तें खंय काँग्रेस थारायतली. I have express my views in the past, I don't want to repeat them, but there is a major partner in this alliance and that major partner is Congress. So it is their view that will be final, so let them take a stand in it. Goa फॉरवर्डाक seat आनी 3 सीट जाय. We are working out how best. सगळ्यांक बरोबर घेवन चल या फुडें हो आमचो स्लोगन. काँग्रेस सोडून बीजेपीत वचून सान आंद्रेच्या आमदारान केलें कितें काय म्हूण प्रस्न. तो 20 वर्सांचो आमदार डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लो. हे पूल केल्या फक्त ट्रान्सपोर्टेशनाक, कोल ट्रान्सपोर्टेशन. फाल्यां जर प्रॉब्लेम जालो कितें जाल्यार they are going to do the transportation of coal by roads. आमकां ब्रीज नाका. हांगा जे लोक रावता, हावस टॅक्स फारीक करता, तांकां इल्लें उदक जाय पिवपाक, लायट जाय आनी रस्ते जाय. मजगतीं बीजेपीत कामां जायना म्हूण फातोड्ड्या बीजेपीचे कितलेशेच कार्यकर्ते गोवा फॉरवर्डात. कितलींशीं वर्सां आमी बीजेपीन एज अ कार्यकर्ता आमी वावरले. आमचीं कांयच कामां जावंक ना, फक्त आमकां आशेन दवरले. We all are here now to support our sir Vijay Sardesai for the upcoming elections 2022. Bureau report, Prudent.